सो गाईज त्यांचे पावले रेंजाकडे मस्ती आसं जाय आसलेलो तू आयल तेच तेंगेली वाक्य. सो गाईज म्हाका कॉल येयले. गुड मॉर्निंग गाइज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आहे तुम्ही सगळी? समजता सगळी बरी आहे मग ते बशी हांव अलिशा आणि टायगर आम्ही आहे बरी. सो गाइज हांव गेल्या कामा वचपाचो आयज आनी मातशें हारी आहा. ब्रेकफास्ट आहा सुंगटां कडी आनी तोरगान केलो ती कडी आनी दिदीन केलोली ब्रिंजला भाजी. सो ब्रिंजला भाजी आनी कडी आनी अलिशान केले चपाटी याचय. अलिशा आहा हांचय. गुड मॉर्निंग गाईज. अलिशा गुड मॉर्निंग होय तुमकां. सो गाइज करूया ब्रेकफास्ट आनी मेळया तुमकां मागीर. सो गाइज हांव वयता कामाक आनी अलिशा आहा घरा कडेन बट तेकाय कामां वचपा जाय. सो म्हजे हाटी हाट ते वयतले आनी आमगे वतलो टायगर एकटो. सो गाइज पयलीं सद्या या बस घेया. बस मेळ्ळ्या पुरो टायमार आनी वेदर आयज बारीकसो पावस पडलेलो सकाळी आनी आतां हे पावस आहा थंय दाखयता तुमकां. रस्तो बावलो आहा आतां पण गेला बरें जालें. म्हाका पावस लायक जायना. पावस पडलो जाल्यार मागीर सगळें आखें आंग ओल जाता ना, बरें दिसना. सो गाइज या आतां कामा कडेन. पयलीं बस घेया आनी मागीर मेळया तुमकां. सो गाइज वेदर जो सारको क्लाउडी आयज वेदर बट स्टील ओके. आयज इतली थंड ना. सो गाइज जेन्ना पावस पडटा न्हू तेन्ना इतली थंडी आसना. हो तेन्ना चड थंडी. तुमकां सांगिल्लें हेच्या पयलीं हांव न्हू कितें तें रिजन. बस येतली आतां रोखडी येतली 5 मिनटान आहा बस. सो गाइज फायनली मेली बस येयली. या आतां थँक्यू. सो गाइज फायनली हांव पावलो टर्मिनल 5. आय मीन अरावयला पावलो. डिपार्चर वचपा टायम लागतलो. सिक्युरिटी पास ना. सो गुड थिंग म्हगेली बस टायमार येयली आनी आयज सारको टायमार पावलो हांव. सो गाइज एश कोन्न लूट जालो आसता लिफ्टीनी आनी कस्टमर येताय न्हू आमगे सायडीनच्यान. सो ताका लागून. So the comment of the day is from Nika. Nika says, happy to see you buddies. Nice vlog. Enjoy your shopping buddies. Take care. Mo Gasu. Love you guys. I always wait for your vlogs to watch. Thank you so much Nika. Thank you for your comment. It means a lot to us. Also guys सगळ्यांगे कमेंट आमकां लायक जाताय. सो एक चूज करूं पडटा. तुम कमेंट करीत राहाय आनी आमी डेली एक कमेंट घालतली. ओके. हाय गायज कशी आहे तुम्ही सगळी? सजमता हाय म्हण बरी. सो मस्ती गेलो हा कामाक. दाखयलें तुमकां न्हू तेणें ब्रेकफास्ट करता आपण आनी हांवें तुमकां म्हणलेलें गुड मॉर्निंग किचनासून. हांव चपाती करता ते गेल्यो कित्याक तो वचपा न्हू मागीर तो रश करता वचपा सद्दां तेका लागून. आनी हांव घरा कडसून काम करता आयज बट मातशें सद्या भायर सरता. एक स्टोर आहा द रेंज म्हूण तितून बरो वेपार मेळटा आनी रिजनेबल आसता. सो थिंग वयता मातशें. म्हाका कितें जाय जाल्यार मातशें घेतलें. चयता वचून दाखयता तुमकां. ओके. सो गायज तुमगे फ्रेंड कामाक गेलो आहा न्हू म्हाका चान्स पडलो भायर सरपाक. सो तो ना जाल्यार बेस्ट जाता मुगे शॉपिंग. आनी तो आसल्यार बरें फकाण करीत रावता टायमपास जाता मुगलोय बट शॉपिंग करपा जायना गायज मुकडे. सगलो गोत फकाण करतलो आनी चल चल घे घे म्हणटलो आनी मार्गे आहाय तो पयलीं दाखयता म्हाका तो. सो तो ना तितलो बरो म्हाका. हांव वयता चयता आनी तुमकांय दाखयता. ओके. सो मेळया थिंगा. सो गायज तांचे पावले रेंजा कडे आनी आमगे UK कोण रावताय ती वयता आसतली हिंगा आनी जाणा आसतली. बरें मेळटा आनी रिजनेबलूय आसता. सो दाखयता तुमकां. ओके. भितर वचून आतां. सो गायज बरें आहा डेकोरेशन हेंकडे सांगना तुमकां आनी सदां बरें आसता तेंकां एवरी इयर. वयरूय दाखयता वचून तुमकां. ओके.
काय जिंक तकली पिश जावपाची जायते हा डेकोरेशन. गायज चोय वयर येयला आता आनी चोय गायज एक्चुअली आत मातशी आसूं जाय आसलेलो. So I think different colors I know different theme. So in red, green, mixed colors. सगळे चोय कितू आयल हाय ते चोय. So चोय आनीक आहा. So guys, आज फरे मस्ती आसो जाय आसलो हिंगा. कितू आयल त्यो चोय तेंगेल्यो आख्ख्यो सगळे डिफरंट थीम. तुमकां आनी कितू म्हूण दाखोव हांव आख्खे इतल्यो आयल्यो तेका लागून अशें वयता. I think this is my aisle. White आणि silver आणि gold आणि चोय फुल दाखयत तुमकां सगल्यो आयल्स. चोय म्हाका गार्लंडूय जाय आसलेले. सो हिंगा आहा हेचे कितले भशेचे सो लिटरली सगल्यो आयले आख्खे क्रिसमस डेकोरेशन. सो आमगे कोण गोंयकार आमगे हिंगा आहा UK आनी नोकोय जाल्यार प्लीज डू गो एंड सी. सो आनी रिजनेबलूय आसता तेंगेले. आनी क्रिसमस ट्री जायत भशेन आसताय तेंकडे. कितें म्हणटाय ते वरायटी आसता आनी चोवपा मेळटा तुका केसो जायते. ही लेगून बरी आहा चोय डिसंट सायज. हिंगाय आहा आख्ख्यो लायट्स. सो ही आनी काय बरी दिसता चोय गायज. तुम कित म्हूण दाखोवपाचें कितू म्हूण दाखयतली. तुम बेजार जातली आवय चोय. हे सगळे लायट्स तेंगेल्यो लायट एरिया. हे आनी काय बरें दिसता चोय. सो आनीकूय हाय. सो गायज तेंगे न्हू आयसलँडूय आहा थिंगा इन दॅट कॉर्नर. दिसती पड जाल्यार थिंगाचे केद हळटे. केद हळटेचे गायज सगळे मेळटा तुका. चोय So reindeer. Never ending nothing lights सगळ्यो. बरें न्हू गायज. तुमी केलें सगळ्यांक क्रिसमस डेकोरेशन सांगाय आमकां कमेंटां तुमी केलें जाल्यार. ओके. हे एंजल आनी चोय काय बरें दिसता पूण ते हें केलो ना सद्या. बट लायट पेट दिसता म्हाका तेका. It's actually really cute. आणि हिंगाय हाय कितलेच. सो हिंगाय हाय कितले आनी. It's actually so cute all this. म्हाका लायट्स बरें दिसताय तितल्यो. आनी हिंगाय आख्खी एक आयल लायट्सांची. डिफरंट लायट्स हाय तेंकडे हिंगाय. आनी आय थिंक हिंगसान मागीर टॉयज आर स्टार्ट. सो गायज हांव कितें कोत्ता जाण तूं सगळें घेता आनी मागीर तुमकां दाखयता. ओके गायज.
तुम कितू म्हूण आयल दाखयता हांव तेका लागून हांव बेश्टें येयलेलें दाखयता ओके हांवें घेयलां थोडे सो पूण हांव मागीर दाखयता तुमकां ओके सो गायज म्हाका न्हू कॉल येयले आमगे आयज न्हू तो गॅस सर्टिफिकेट दिवपा येवपा आसलेलो सो तेणें सांगलें म्हाका आफ्टर 3 येता म्हणून आनी तो चोयलें आतां ऑलरेडी येयल खूंय सो म्हाका होती पाडू भायर सरो पडलें शॉपिंग कोरून बट हांवें घेयलां थोडे मागीर घराको दाखयता ओके कितें घेयलां आनी कितें ना तें कित्याक तो रावतो म्हाका आनी तेका न्हू कॅश दिवपा जाय तेका लागून ओके सो घराको दाखयता सो गायज पावलें हांव घरा आनी तो बाळ म्हाका रावतालो बट रावता म्हणल्यार म्हगली फॉल्ट ना तेणें सांगलो तिना उपरांत येतो म्हूण सो चोयता दाखोवपा मेळटा जाल्यार हॅलो सो गायज म्हाका येवपा पडलें आनी इनकम्प्लीट शॉपिंग करून येयला हांव आनी गेलो तो कोण म्हगे काम ते गॅस सर्टिफिकेट दिताय न्हू इयरली ती गॅस सर्टिफिकेटी लागून येयलो तो आनी सो दाखय तुमकां कितें कितें आयलें तें चड गेल ना बट जायते आहलोलें आनी चोवपा मागीर येयलें फास्ट फास्ट तुमकां चडूय दाखोवपा मेळना सो चोय हांवें घेयलां बरें दारार लावपा बरें दिसता गायज सो एक न्हू हांव बरें लायट्स लायतलें ओके मागीर बरें दिसता तें आनी सो कशें दिसता सांगाय म्हाका ओके फ्रंट डोरा लावपा आमगेल्या आनी मातशें कितें म्हणटा तो चोवपाचें सो हांवें हें मुगे क्रिसमस ट्री लावपा हाडलें लायक मागीर दाखयता तुमकां एक पाट न्हेसोवंक क्रिसमस ट्री मागीर तुमी सांगलें जाल्यार कशें दिसता ओके चोय काय बरें दिसताय ती गायज बरें दिसताय न्हू सांगाय म्हाका कॉमेंटा बरें दिसताय बरें दिसनाय ती आनी आनी धाकटे धाकटे वस्तू हाडले चोय म्हाका बरें दिसले चोय आनी एक हांव चोय होय बरो दिसता चोवपाक गायज हांव पिस्स जालें थिंगा पळय आनी हो न्हू चोय होय बरो दिसता सो हांव एक पाट मागीर डेकोरेट करता न्हू तुमकां दाखयतलें ओके सगलो लूक क्रिसमस ट्रियाचो बट तुमी म्हणटले अगेन सगळें सिल्वर वायट आनी गोल्ड थोडेशें हा सो तें दाखयता तुमकां कितें करून करता तें आनी चोय हे क्रिसमस ट्रियाकू चोयता हांव कितें करपा तें आजून 100% ना कितें करून न्हेसयता तें बट एक पाट न्हेसोवंक मागीर तुमकां दाखयतलें ओके आजून कांय स्टार्ट केलें ना युजली हांव 1 नोव्हेंबर स्टार्ट करता डेकोरेशन करपा सगळें बट लायट्स कांय गायल नाय सो हाल मातशी ऑफ आसतलो हाल मागीर घालतली सो सद्या कामाक गेलो हा न्हू तो सो गायज इतलें शॉपिंग मुगेलें आनी सगळे शॉपिंगाचे न्हू अरावंड चड जालें नाय ऑफर आसलो तेंगेल्यो 27 पावंड कितू जालो गायज टोटल सगळ्याचे बारीक बारीक म्हणल्यार सो म्हाका हें सारकें लायक जालें प्लस सदां चोय समथींग युनीक न्हू सदां सेम घालताय फूल हें बरें चोय सो तेका बऱ्यो लायट घालतलें हेका फूल मागीर तें बरें दिसतलें आनी मागीर दाखयता तुमकां ओके सगळें सांगाय म्हाका हें कशें दिसलें तें म्हाका सारकें लायक जालां समथींग युनीक सो मेळया मागीर चोयता कितें दाखयता ती मागीर मातशी येवंकान गोडी कितें दाखयतली रांदता तेंय दाखयता तुमकां शलिना आनी शविन गोड येतली सायन्सा कित्याक मातशी आतां ना आनी हांवें लायक सँडवीच हाडलेली म्हाका आनी कांय नाका आफ्टरनून लंचाक सो मातशी येतलो इवनींग सो इवनींग मागीर कितें करतली ती म्हणटाली आमकां स्टेक जाय म्हूण सो मे बी स्टेक नायट जावपाक शकता खबर ना आजून पूण मागीर सांगता तुमकां ओके दाखयतली कितें करताय ती हांव गोडी क्रिसमस ट्री आनी ती पॅक हा न्हू ती आनी सॉर्ट आउट करता गोडी ती आनी तुमकां दाखोवपा ना कोरकान मागीर मातशें एक ग्लिम्स दाखयता ओके बट गायज डेकोरेशन करता तर मातशें दाखयता तुमकां पूण तें हाल पडटलें ओके
सो रावाय मातशें दाखयता ओके. सो म्हाका न्हू गायज मातशें फार्मसी वचों जाय आसलेलें. सो फार्मसी मातशें वयता आनी टायरां वार घालपा जायो. मातशें दापयत म्हाका गाडी चलोवपाक कळटा पूण गाडये काम करूंक कळना म्हणटा तुका. ताका लागून मातशें वयता ओके. सो मागीर सायन्साकू मेळटा तुमकां सोमतें. सो फायनली गाइस आता ब्रेक टाइम गेलो सोनाचे मातशें बर्गर फ्राइज एंड सॉफ्ट ड्रिंक. सो गाइस कितें खाया पेट पूजा करूया. पोटा भूक लागली न्हू. सो गाइस चोवपा शकता भायल्या फाटल्यान कितली बिजी आहाय ते. सो आयजूय दीस बरो सारको बिजी. मेळया तुमकां काम खबर जालें म्हटलें. सो गाइस फायनली काम जालें काबार आनी या आतां घरा. ओ माय गॉड माय बस इज हियर ऑलरेडी. सो गाइस मेरी बस आहा. लेट्स रन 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 रन. ओ गॉड. सो गाइस फायनली बस मेळ्ळी म्हाका आनी मातशें सुलो येयलो जाल्यार चुकता आहलो म्हाका बस. सो सारकी टायमार मेळ्ळी. लेट्स गो होम. लेट्स सी अलिशा व्हॉट अलिशा इज डुईंग. सो गाइस अलिशा शलीन म्हाका ती आटेर मेळ्ळी. हांव येता आसतना खंय वयताय मुस्ता. सो घराको कोण ना वचय. ओ बोवाड घालता एकटो आहा न्हू. म्हजी माय काय ग. Why are you fighting? What I did to you? So guys, कितें जाता तें? Sorry. What happened? Mama सोडून गेली एकटी. Good boy. Naughty boy. Say hello. Say hello to everybody. Say hello. Hello guys. Sorry. Say sorry. Say sorry. Why you bite Dada? Why you bite Dada? Say sorry. Shali, say Shali. Good boy. My put go. So guys, होय अलिशा ना घराकडे. येतली ती म्हाका आपयताली. हांवें म्हणलें हांव येना ऑलरेडी टायर्ड जालो आहा म्हणलें. आय थॉट दे आर कम ना. होय हांव म्हणलां काय ग. सो गायज दे आर रोकडो टायगरान मारलो तो. सो तांकां सांगलें तूं मसो येमू हांव आनी येना मग. सो मातशें तेजो म्हणल्यार चेंज बाय करता आनी हांव नको एक्चुली चेंज करना. हांव नको खंय वयताय जाल्यार धड खबर ना. खंय या म्हणून जाल्यार मागीर वचोंक पडटलें. सो आसा एसपरा वता तितून येतली रोखडी येताय खंय. सो मेळया ती येयली म्हणटरी मागीर दाखोवया तुमकां कितें करताय आनी कितें ना तें. एक्चुली हांव मुगेले हांगा घान रावलो तेसोच अलिशा खंय वयता काय म्हूण. बट ना म्हाका तूं येता गेलो तूं आनी शलीन रोखडी येताय दिसलें. सो गायज अलिशा येयला कितें घेवन येयलो हांव नको. ते आनी शलीन गेलें घरा कडेन आपल्या गेलें. वाय शी वेट हांव गाडी ऑयल काबार जाली गायज. ऑयल ते हाडून गेलो. सो ओके ओके ओके. आई नीड टू पुट ऑयल. And I made something for you. सो गायज हेंचो तेणें टर्न ना चॉकिंग बटन. सो गाइस अलिशा चिकन रोस्ट करता. चिकन तंदूरी अबना घालता मस्त. सो या केसो लागता ती. Usually आम्ही बॉईल करता रे. लायक I mean grill bake. बेश्टो ग्रिल करता आमी. बट अलिशा इज फुल तंदूरी मसाला लायले. सो त्या साइड सगळे जाता एशकोन दोन्ही वतान रॉड घान एशकोन घालून ती. सो आयज सो या केसो करता. युजली आम्ही एशकोन क्रिसमसा करताय न्हू. क्रिसमसा करताय ते पयलें ट्राय मात मुसता क्रिसमसा पयलो रोस्ट. सो गायज चोया मागीर कितको जाता आनी तुमकां मागीर दाखोवया. आतां हांव फायनली वयता फ्रेश जावपाक कित्याक हांव रावतालो अलिशा खंय वयता काय मग. No, I thought you will say like let's go somewhere to buy something. म्हाका दिसलें सो गायज ऑयल घेवन येयलें मस्ता. गायज सांगपा म्हणल्यार आतां वयता ऑयल घालपाक गाडयेक. ओके लेट मी पुट सम ऑयल. सो गायज ऑयल घालया तुमकांय दाखोवया. ऑयल खंय लो दाखयता. सो तेज्या पयलीं बल्ब गेलोलो गाडयेचो. आतां ऑयल लो दाखयता. ओके सो
सो या मागीर आनी आलिशानचो यांचे आख्खे मेस करून दवरलो मेजाचे आख्खें डेकोरेशन हाडला आनी तुवें आनी घेनिलो I showed them already. ओके ओके सो गायज तुमकां दाखयलो हांवें चोयल ना आयज कितू आयता चोय आनी मस्ती आहल्या कितू घरा येता काय ना मस्ती बारगो आहल्या ओके आनी थिंगाय थोडे आहा हांचे बॉक्सां नो दॅट वॉज फ्रॉम द अदर डे तेतूच सांगलो मस्त हांवें आयज घेयल मस्त या आनी ऑयल बी आहा एंट्रन्स ओके गायज आमी ऑयल घालया आलिशा कोण दी आपल्या गेले चिकन बरें जाय दी गो चिकन Can you please bring the keys? So guys, as a castrol oil galia. Oh my God, it's so cold, Ali. It's okay, I don't need jacket. It's gonna be quick, no? Okay, guys, jacket galna gal go mashe Ali. So guys, so Ali kitko jacket galta maga. सो काय जाते कॅमेराचे मग घालता ना जाल्यार गाल मोडपाचे जाय जाल्यार गाल मोडटाले सगळी सांगताय आमगे मस्ती तू मोगा होय आणि तू बायले केअर घेत बायलेनी घेवपाक पडना हा चला हांव केअर घेत मग आपण घेता ना जाल्यार गाल तुका जाय जाय म्हणटा लागला सो गायज ऑन कीप इट ऑन आय मीन इट्स ओके लेट हिम गो यू आर देयर नो सो गायज आता घालया ऑयल ओपन द बनेट आणि आमगे आपण ऑयल घालून भोंवता म्हजे बाबू वे यू गोइंग टायगर तेका लायक सारकें भायलें वचपा स्पेशली हे टायमार आनी तेका कितें लायक जाण तूं म्हणजे वच म्हणल्यार न्हू केसो वचपाना आनी आपल्या जाय जाल्यार बेश्तो मार धांवतलो हांव धरून येयल्या भाशेन इट्स ओके वेज युअर फोन सेल्स आमगे गाडयेचे सगळ्या घालया ऑयल only person and garam hai that's what be careful mush tondar podat I then सांग तो काय engine garam हा be very careful विजर्ड चा कसा बित्ता तोडार पडत म्हणटा को मुजा इथिंग गाडी कामाक दोत्ता म्हणजे सगळी पान असं बित्तो असं आलिसा गाडी पान पडले ओय थिंग गाडी कामाकडे काय घालया ऑयल माश्या आणि पान काढू बोलता ओके ओके कीप इट लाइक दैट या आता लाईट जाई नो सारखी घाल रे सारखी घाल ती आचरी जाप काढप आणि पडप म्हणल्यार सारखें तें सो काय जालिशान जाप घाल वयली पडली ओके Why is the boot open? What I know. You came. Okay guys, oil gun झाली आमगेली. तो ही गाडी मगेले फ्रेंड ओरो येवपा है आणि कारण ओरो येवपा है म्हणल्यार ती हांव कोणा दिता कोण मगेलो एकटो फ्रेंड काजार जाता सो तेक जाय काजरा ही तेक जाय सो हांव ती तेक दिता for the wedding day फॉर द वेडिंग डे तेक दिता म्हणल्यार गिफ्ट दित दिस तो मुडशे तेक दिता म्हणल्यार गिफ्ट दिता मो बट काजरा गिफ्ट दिता तेका म्हणजे काजरा तेका गाडी जाय सो हांवें सांगिल्लें तेका व्हर मुगे गाडीवर तुका जाय जाल्यार सो आतां येतलो ते तेका सगळें रेडी करून दवरता तेका कित्याक म्हाका नाका तो गाडी व्हरो येयलो आनी बंद पडली ऑयल लेवल उणी आहा Yeah, I randomly checked it and सो वी चेक एवरीथिंग लायट आनी सगळें चेक केलां आनी सगळें रेडी करून दवरला सो तेका हाल्या ही काजरा जाय आहा तेका लागून ती हांव आतां येतले ते णवा अराउंड 9 o'clock दे वील कम आनी वतले ते सो हाल न्हेसयतले ते मागीर बरी आनी मागीर काजरा यूज करतले आम व्हिडिओ काडून धाडपा लाय तेंका आमकां व्हिडिओ काडून धाडो You will go, लायता right? आय थिंक आय एम नॉट शुअर आय वील गो गेल्यार वयतलो ना जाल्यार ना बट हांव ना जाल्यार एटलिस्ट मुगे गाडी आसतली न्हू न्हवऱ्याक सो गायज सो या कितें तें आनी मागीर तुमकांय दाखोवया काजरा गेलो जाल्यार हांव तुमकां दाखयतलो हांव काजरा कितें एनीवेज हांवें सूट घेयलो आहा मुगेलो जाणां आसतली हांवें काल सूट घेयलो बट बरें मूड ना अशें काजरा वचपाचें एकलें असो पडना आलिशा काय येना काजरा सो तेका लागून एनीवेज हांव मागीर इफ आय गो फॉर वेडिंग हांव तुमकां मागीर एक धाकटोसो व्लॉग करतलो चड न्हू
कित्याक म्हाका लॉस दिसता काजराक अशें करून ब्लॉगिंग करपाक. तू ते व्हिडिओग्राफरा बरोबर रे. मागीर कितें दाखोवपाक जाय जाल्यार हांव दाखयतलो तुमकां. इफ आय गो देन आय विल शो. सो आतां आमगेली लक्ष्मी रेडी करून दवरल्या तांकां. या सो ही लक्ष्मी गेलो वयतलो ते. सॉल्व ओके. सो गाईज मागीर दाखोवया उरलो तुमकां. या भितर. सो गाईज आलिशा चिकन करता म्हणल्यार आमी सायडीन मातशें टायम पास करताय दोगांय. बरें पूत वी आर प्लेईंग नो. सो आमी दोगांय खेळटाय बरें. ताका हांव खेळयतालो मातशें. टॉयलेट रोल घेवन धांवला अशीच. हांवें म्हणटा ताका उडयलोलो खेळपाक. हाका पिसोन उडयला ना रे पूत. गुड बॉय. से हॅलो. हाय. हॅलो एवरीवन. गुड बॉय. सगळ्या आलिशा कित करता नाडपण हांव नाका कित करता आनी कित I wanted masala to be there. चिकना परस चॉपिंग बोर्डा चड लागला मसालो. एनीवेज आलिशागे तंदुरी बरी जाता. बट एशको केन्ना केली ना तेणे. सो आयज एशको केशको लागती. हरशीं धाकटे पीसीस कोन बरे फ्राय करते. वयस म्हज्या चड तूं मेस मुगो आली. आख्खे मेस केला. यू बेटर क्लीन. ओके गाईस सांगपा म्हणल्यार हांव न्हावपाक फ्रेश जावपाक वचपाक लागलो. बट आमगेलें एडिटींग करपाक बसलो. थिंगा उरलो. चोवपाक शकता हांगा काडलेले बेस्टाचेर आनी न्हावपाकूय गेलो ना. आनी सायडीन एडिटींग करता म्हणल्यार आलिशान आपल्या गेली चिकन रेडी केला. चोवपाक शकता. मागीर निवोन फायदो ना हांव न्हू गाय. सो आतां हांव मेळटा तेका पयलें. हय. सो एक्चुअली आतां हांव पयलीं खाता गरम गरम. आनीक सो या केस चलता. Cooked well. It's cooked well, yeah. I like. काय तेश करून चिकना हाडा म्हणजे आख्खे मास भायर पडटा तेन्ना म्हाका लायक जाता. सारकें कूक जालें म्हाका वाडटा बरें. So yeah. You can take this, no? I will take this one. So guys, try करूया. आलिशान कितको रांदिला आनी कित्या. टेस्ट बरो आयलो बट हायनूय जाया. Try the potato. So guys, How's it? चिकन बरें जाला गाईज. बरें कूक जाला भितरसो. आनी बरें लागता. तंदुरी न्हू. The sauce is also there if you want. And there's a sauce as well. Sasam put in my bread hatalo. So there I खाता. You liked it? It's nice. हांवें म्हणलें गायज तुमकां दाखोवपा जाय आनी गरम गरम खावपा जाय म्हाका. हो सदां मेत्रायो गायज हेगेल्यो. चिकन दांगोतेशें सकला पडत ना. सो गाइस समजा तुम्ही जेल असतो मग नाजा हे आलिशान चिकन रांदिल ते हाया. It's nice, no? It's nice. सो गाइस आलिशा बरें रांदता. एक्चुअली म्हज्या चड बरें रांदता. बेश्तो मस्को वान्नाका. रांदू जाय. सो गाइस मेळया तुमकां मागीर. सो गायज जालें आमगे चिकन खावन आनी मातशी लायक जाल खंय. आनी घालता एक रेसिपी. कोणा जाय जाल्यार तुमकां सांगाय चिकन तंदुरी रेसिपी. मातशी पयलीं हांव म्हणलें कित्याक तें मागीर निवता न्हू तेका लागून बरें लागना मागीर तेका लागून. सो तो आतां गेला शावरा. गायज हो हिंगा व्लॉग एंड कोत्ता. तुमकां हो व्लॉग जर तर लायक जालो जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय. आनी थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग. एंड मसिगे उतर मोग आसूं.